सुण्या न्हू म्हाका भुगता या अनंताक जितोच कापतलो धरून आनी कोणाच्या बापाच्या दारान येऊ ना हांव वळखले ना तुम्ही अनंताक किद्या समजता दिता हांव म्हाका भुगता या अनंताक सुमे ए सुमे दार बंद करून कोणाक घेऊन आसा भितर दार उघड सोड सोडीत सुमे पळय जाणटो झालो हांव मिरयो मिरयो पडल्यात तोंडार तूही आरशान वचून पळय तुझ्या सुद्धा तोंडार मिरयो पडल्यात हात हात बावल्यात सोबनात आमकां हे जाणटे जातात आमी झाली जाणटी आमी तुळस जाणटी झाली वोंटी नळे सगळे जाणटे झाले हांव बांयचेर वतां एखादें उशीर जायत च्या करून दवरल्या पिवून घेयात रितू शेवतें बाजाराक गेल्लें नवीन साडी हाडला रितू आसा मुगो तूं आयज हय तर आमच्या मिताची फुलां आयज वचना जाल्यार खावन घेतले सुमी च्या पिले गो हय हय पिले पिले आसा मुगो तूं आयज पळयता गे मातशें काम आसा बाजारान वचपाक जाय काम आनी कसलें आमच्या मिताची फुलां आयज हय गो जाणा हांव लग्नाक वर सोंपता म्हणसर रोखडेच फुल्ले न्हू आमचे मितू नसीब जाय गे बाये नसीब जाय पळय ह्या खणलेल्या बायेक रोखडेच उदक मेळ्ळें ना जाल्यार थोड्यो बायो अजून सुक्यो चल गे येता हांव हे रावले आसतले च्या घेवपाक दूख कळटा पोराचे तोंड रितें रितेशें दिसता खंयच्या जन्मांक पाप केल्ले देव जाणे देव ना धर्म ना नशीब जाय गे बाये नशीब जाय सुमे हांगा यो कितली सोबीत दिसता म्हाजी राणी जात्रेक नजर लागत कोणाची
हांव भितर येऊ? कोण जाय? आयताराक पोलियो म्हणून आयिल्लो हांव. आयताराक भुरग्यांक घेवन यादीन येवपाचें हां. हो तुझा लास्ट पेक पिवपाचे पयलीचे आणि आताचे पैसे दिवपाचे लागपाचे वाटेक. दिता रे पैसे. किती पैसे करता. अरे जानू भाडकर हाव. फाल्या दिता. सोळ्याक आसताच्या कितले वर्सा झाले हेच आयकता हांव. फाल्यां ह्या उतराक फोटींग जावशी कांसोलां फोडटलो हांव. तुका कितें हाडूं? अनंत. आरे एक पाव. कितें चित्ता? कसलें टेंशन? कामाक ना म्हूण ना. कितें करप कांय समजना रे. वीट आयला अशें जगपाक. अशें सामकोच बेजार येता. बेजार येयला काजार जा मरे. सॉरी सॉरी सॉरी. काजार जाला दिसता तोरी पूण बेजार. हय. कितें कामाक वचप? कोणा खातीर जोडप? जोडून कसलोच फायदो ना असो दिसता. बायल आसा मरे तुजी. कसलोच फायदो ना. इतलीं वर्सां जालीं लग्न जावन कांयच फायदो जालो ना. म्हजे नशिबूच फुटके. नशीब फुटके? म्हाका दिसता तुज्या भाताक दम ना. पॉल दिसता ते पॉल. तुका जाय जाल्यार मदत करूं शकता. तशी गांवची खूब शेतां पिकयल्यात हांवें. ओर तू ए सोड. म्हाज्या शर्टाक सोड. शिंगा नासलेलो बैल म्हाका दम दिता. सोड शर्टाक. ए अनंत. ए अरे राव रे. ए अनंत. अरे किदे रे हांगा बसून किदे करता? आ अरे त्या परतून म्हटला त्या कित्याक घेवन बसला? कित्याक रागार धरपाक जाय? राग धरून कांय फायदो जावचो ना. सोडून दी रे तें सगळें. कसो सोडून दिवं? ताणें उलयलीं उतरां काजांत तोपल्यात म्हज्या. बेबदो जाव हांव पूण म्हजे कांय भावना आसात. हांव जाणा रे. मातसो पासियेंस धर. अशें करून कितें फायदो जातलो? कांयच जावचो ना. हे पळय कितें उपाय करूंक जाय. तूं एक काम कर. देवाक गारणें घाल. कोंबडो बोकडो सांगून घे. मागीर पळय कसो फुलता संवसार तुजो. काय सुपीक ना. तशें जाल्यार एक काम कर. पलतडचो रमेश जाणा तेजेय अशेंच जाल्लें. दोतोर केल्ले फातर कांयच फायदो जालो ना. सगळो लोक ताका चाळयताले असलो म्हणून. मागीर? मागीर कितें? गेलो शंकर गाड्या कडेन. ताणें सांगलें तशें केलें. आनी आतां पळय घर दार बायल ताजीं दोन भुरगीं सुखान संसार फुलयतात. हे असले सगळे करून पयला हांवें. कांयच फायदो जालो ना. मातशें पासियेंस काड रे.
सोऱ्याचो आदर कितलो म्हणून घेतलो. एक एक काम कर, एक काम कर, हांव सांगता तें आयक. नीट घाड्या कडेन वच. तो कितें सांगता पळय न्ही, दोगूय बऱ्या मनान आयकात आनी करात, मागीर पळय कितें. यो मागीर. सुमी, सुमी, काल म्हाका जानू मेळिल्लो. तातूंत नवें कितें आसा? तो सदांच मेळटा. तो सांगतालो आमी एक फावट शंकर घाडेगेर वचून आयल्यार बरें आशिल्लें म्हण. आमी अशें कितले देव देवस्पण करीत रावतली, कितलीं वर्सां जालीं हो देव तो देव करीत आसात, आनी कितलें करपाचें? सुमी, आनी एक निमणे फावटी इतलें सगळें केलां पळय आमी, आनी एक निमणे फावटी केल्यार कितें जातलें? तुमकां कितले फावटी सांगलें, कितले सांगलें दोतोरागेर या म्हणून, पूण तुमचें आपलें तेंच. आगो, कितलेशेच जाणांची सुखाची पदरां भरपाक उशीर जाला. उसरा, 5 वर्सां जालीं आमच्या लग्नाक, तरी उसरा. आनी एक फावट प्रयत्न करया न्हय, एकूच फावट. म्हाका अशेंच मरपाचें ना गो. आनी म्हाकाय मरपाचें ना. एकूच फावट सुमी, एक फावट. बरें, आयज हांव तुमचें आयकतां, पण तुमकांय म्हाजें आयकचें पडटलें. बरें आसा, फाल्यां सकाळीं. बाबा, यो यो, बेगीन यो, भितर वच, यो बेगीन यो. रितू, बाबाक भायर धाडनाका. सुमी येता. सुमी, यो यो. कशें आसा? बरें आसा. वाट चुकलें काय कितें? ना गे, मुद्दामूच आयिल्लें. कसलें काम? 1000 रुपयांची गरज आशिल्ली, मेळटलें काय म्हणून. कितें सांगू सुमी तुका, म्हाज्या कडेन आशिल्ले सगळे पयशे हांवें रितूक दिले. आजच रितू बाबाक घेवन दोतोरागेर गेला. ना म्हटलें म्हणून रागार जावं नाका. ना ना ना, रागार ना. बरें तर, येता हांव, आनी कोणा कडेन मेळटा जाल्यार पळयता. खेत्री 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 आसा मरे. सभेपणी सभेपणी तो तुमकां सोडपाचो ना मरे. मान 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 बी म्हणटा मरे तुका. कितें करचें पडटलें आमकां? दोश कितें? राव, सांगता सांगता. तुमकां तुमकां घरांक तुमकां घरांक एक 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 होम घालचो पडटलो. कसले तरी वायट वायट शक्ती वायट शक्ती घरांक सरल्यार तुमच्या. खेत्री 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 माल करता रे तुमकां. घालता होम घालता. आनी कितें करचें पडटलें? तुमी एक काम करात, तुमी त्या कांत भटमामाक वचून मेळात, तो तुमी सगळो सांगतलो आनी तेकाच आपयात. कितलो खर्च येतलो? म्हाज्या कोतान ह्यो सगळ्यो विधी सोंपता म्हणल्यार
एक 10-15 हजार खर्च तरी येतलोच येतलो. बरें करता. आनी पळयात, हें काम जितलें बेगीन करतलो तितलें तुका बऱ्या पडटलें. बरें. आरे सुमी, कशें आसा तूं? आनी कशें चल्ला? आज खूब तेंपांची याद जाली मुगो म्हजी. आनी सांग, कशें चल्ला? बरें चल्ला मुगो? हय डॉक्टर, चल्ला बरें. पूण सुमी, तूं ज्या तरेन सांगता म्हाका तरी दिसना की सगळें बरें चल्लां म्हूण. सुमी पळय, हांवें तुमकां पयलींच सांगलेलें, पूण तुमचो डॉक्टराचेर न्ही तर ह्या देव देवस्पणाचेर चड विश्वास. आजून सांगता, तुमी एक फावट तरी टॅस्ट करून घेयात. निदान तुमच्या ह्या घुस्पल्ल्या प्रश्नाक एटलिस्ट जाप तरी मेळटली, आनी मागीर आमकां कितें जाय तो उपाय करपाक मेळटलो. फक्त एक फावट तुमी चान्स घेवन पळयात. आमी एक काम करुया, पणजे म्हाजो एक सारको बेस्ट वळखीचो डॉक्टर आसा, हांव तेजे कडेन अपॉयंटमेंट घेतां. फाल्यांच फोन करता तेका. कांयच टेंशन घेवपाची गरज ना, सगळें बेस्ट जातलें, बरें जातलें. हो पळय, हो तेजो एड्रेस, हांव पळयतां. थँक्यू. हांव तेका कॉल करतां. ओके, कांयच टेंशन ना, फाल्यांच वचून तुमी तेका मेळात. ओके, थँक्यू. बरें. आयज सकाळी सकाळी तयार जावन खंय वयता? हांवूच न्ही, तुमी येतात म्हज्या बरोबर. हांव? पूण कित्याक? पयलीं उठात, न्हावून धुवून तयार जायात, मागीर सांगता. पूण खंय वतात आमी? काल हांव अमितागेर गेल्लें, तांणी एका दोतोराचो पत्तो दिला. फोन केलाच आसतलो ताणें, थंयच वता आमी दोतोरागेर. हेपळ्यात फक्त एकूच फावट तपास करून घेवया न्ही, कितें उपाय जाता जाल्यार करून घेवया. पूण सुमी, एकूच फावट म्हज्या खातीर, म्हज्या माथ्या वयलो हो वांचपणाचो दाग काडून उडयात. फक्त एकूच फावट. बस गेले आसतली काय? देवा, कितें जातलें तुकाच खबर. कितें बरयलां आमच्या नशिबांत. आनी नासले आसले कितें आंगार आयलें जाल्यार सुमी सगळ्यांक सांगतले, सोयऱ्या दायऱ्यांक सगळ्यांक कळटले. सगळें म्हाका हिजडो शंड म्हणटले, म्हज्या दादलेपणाची फकणां करतले. शिंगा नासलोलो बैल म्हाका दम दिता? म्हाका दिसता तुज्या भाताक दम ना. पॉल दिसता ते पॉल. सगळो लोक तेका चाळयताले असलो म्हणून. देवा सांबाळून घे, कितें अशें तशें जालें आनी दोश म्हज्यातूच आसलो जाल्यार आसूं, कितेंय जाव फरक कितें पडटलो. लोक म्हाका कालूय वांच म्हणटाले आनी फाल्यांय वांच म्हणटले. आसूं, कितें जाता तें जाव. सुमी, सुमी मातशें उसरां गेल्यार जावचें ना. पयलीं देवळान या आनी मागीर दोतोरागेर. बरें, चलात.
सुमी हाँ प्रदक्षिणा घालून येता. हांगाच घालात न्ही? ना ना हाँ भायर भायल्यान घालून येता. बरें हांव हांगाच बसता. म्हाका दिसता तुझ्या भाताक दम ना. पॉल दिसता ते पॉल चाळयताले सगळे म्हाका हिजडो शंड म्हणटले. शिंगा नासलोलो बॉयल म्हाका दम दिता. म्हाका भोगता तुमी वळखना म्हाका. शिंगा नाशिल्लो बोयल न्ही हांव. अनंत अनंत हांव. भुरगीं ना म्हूण भोगता म्हाका. सुमे सुमे हे सुमे सुमे हे पळय हे पळय भोगता म्हाका. भुरगे भुरगे ना म्हणटा. हे सुमे तुका वाज वाज म्हणटा तुका. अरे हाड माझ्या सुमेक वाज म्हणटा. हे हाव वांज न्हय. समाजाच्या बंधनाचे तोड तू हे पास मोडून चल ही प्रदक्षिणा. सोसले कितले अस्तू रे मेकळीकेचो घे तूं श्वास मोडून चल ही प्रदक्षिणा प्रदक्षिणा.
जिणे पाय वाटानी नासलो जाव कोणय वारी तुका चलचे आसा फुडे तुझे भड्या तूच तारी तुझे जिणे पाय वाटानी नासलो जाव कोणय वारी तुका चलचे आसा फुडे तुझे भड्या तूच तारी अडसा नजर नाका आता ना काही मोने पण मोडून चले ही प्रदक्षिणा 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 सारथी तू तुझा स्वरा राग दी तू अस्तुरे तुझा जीणे उंचायेचो साध दी तू तुझा रथा सारथी तू तुझा स्वरा राग दी तू अस्तुरे तुझा जीणे उंचायेचो साध दी तू आडवणाचे नाका जीणे ना काही रीते पणा चल ही प्रदक्षिणा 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 प्रदक्षिणा